हांव आतां पुलीस स्टेशनार वयता पळय. ओके. सो मेंटली खंय मातसो अनस्टेबल मनीस. फाटल्या दिसांनी अशें थंय आनीक कडेन खंय तेणें अशीच झगडी केल्ली लोकला कडेन. आनी उलयतना खंय तो आनी खंयचेच हितून उलयता, म्हणजे मातशें म्हाका दिसता ताका ही इज हॅविंग सम प्रॉब्लम. ओके. सो सायकॅट्रिस्ट ताका व्हरचो. हांव पुलीस स्टेशनार वयता अंजुना आतां पुलिसांक सांगूं की ताका सायकॅट्रिस्ट टेस्टाक पयलीं व्हरून चॅक कर वेदर ही स्टेबल ऑर नॉट. So doctor only can tell whether he is starting to get a psychiatric problem or not. But अशें जर तर परत करीत मागीर people will take law in their hand. हें हांव स्ट्रेट सांगता. And I am with the people. Law in the hand म्हणजे कितें, अशें प्रत्येक फावटी कोण येवन डिसिग्रेशन करपाक लागले अबावट क्रॉस आसूं घुमटी आसूं कितें आसूं जाल्यार लोक उगी रावचे ना. आमची भावना दुखता कोणाकूय आसूं ती. इवन फाल्यां घुमटेक कितें जालें जाल्यार मायकल लोबाची भावना दुखतली. इवन क्रॉसाक कितें जालें जाल्यार आमचें हें जातलें. मिन्स वी कॅनॉट जस्ट समबडी कॅनॉट जस्ट गो एंड डू समथींग अगेन्स्ट द क्रॉस ऑर एनी दिस थिंग घुमटी ओवर देर. सो तेणें जें कितें केलां हें आमी पयलें ताका थिंगा व्हरतले. वी वील टेक. या. I will tell the PI to take that. थँक्यू.